9 मिटराचें एक्सटेंशन करून 4-5 मिटराचो रोड ऑलरेडी बिल्ड केल्लो कॉन्क्रीट रोड. सो ते सांगलां. तेणी म्हणटा की ते म्हणटाले पळय की लोकलांनी तांकां सांगलेले बांदून दिवता म्हणून रोड. ती लोकलांनी सांगलेले आता तेणी केन्ना बांदलेले केन्ना हे सगळे आतां न्यू कोत्ता ते आनी एक CR रेट लागता. आतां लोकलांक लागून आहले जाल्यार तुमी पळयलें हे वॉल आतां हिंगा नुस्तेकार हे नुस्तें मारतात. फाल्यां असले वॉल इतले कॉन्क्रीट वॉल घालून तांकां फाल्यां कितें जातलें सॉयल इरोशन जायी जाल्यार नुस्त्याकूय ते डिफिकल्टीज आहा न्हू. सो इतले लोकलांनी चिंतता जाल्यार ते वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज ते बंद करूंक जाय फिशरमॅनांनी जितले चिंतताले. तेणी पळय जाल्यार सगळे डॅब्रीज उडयलेले आहा दर्यान. आतां ते क्लीन करता चालू आहा. सो डॅब्रीज उडोवन कशें लोकलांक बेनिफीट करता. सगळ्यांनी सांगलेलें आमचे कडेन बांदून जालें तो व्हाव क्लीन जाल्लो ना. सगळे तुमी पळयल्यार व्हाळान गार्बेज उडयलेले आहा. हॉटेला सायडीन भितरले गार्बेज उडयलेले आहा. व्हाळ सारकें हें पोल्युटेड जाल्लो. तुमची मागणी कितें मागली? आमची मागणी कॉन्क्रीट वॉल हिंगा सुटेबल ना. एक इकोलॉजिकल फ्रेजायल एरिया त्याच्यात कॉन्क्रीट वॉल ना. आनी एक्चुअली तिका पयलींची लॅटरायट वॉल आहली. थोडे फोटो ते व्हिडिओ खातीर लॅटरायट वॉल मोडून काडला. स्ट्रॉंग लॅटरायट वॉल आहली. सो एक कॉन्क्रीट वॉल घाले सायडीचे सरावंडींग ते नावशे जावं मागीर थोडं बांबोळे सायडी ते सायडीचे म्हणटात ते सरावंडींग एरियाज हे जातले म्हणटा सॉयल इरोशन जातलें. सो ते बंद जावंक जाय की कॉन्क्रीट वॉल अलाव करना खंयच्या बिचार. तुमी पळयला आसतलें की ताका स्ट्रॉंग वेव जाता डायरेक्ट हेजेर बँक जाता त्यो कॉन्क्रीट वॉलाचेर कोत्तून जाय. सो ते फाल्यां वेव आपले कोस्ट चेंज करतले सरावंडींग एरिया प्रॉपर्टी हे जातले लोकांचे घरां आहा ती त्रासान पडटलो. आता PWD येयलेले आहा. मेन ऑथॉरिटी येवना. WRD येवना. कितले पासून वॅलिड आसतलें इन्स्पेक्शन? तेणी आतां तेंचे सर्वे प्रमाणे घेतला आनी तांकां ते उरलेले डॉक्युमेंट मागतले न्हू. इन्स्पेक्शन वॅलिडी पॉयंट सर्वे डिपार्टमेंट येयला न्हू. सर्वे डिपार्टमेंट येयला. मेन डिपार्टमेंट ना. तेंकडे परमिशन जी ऑथॉरिटी परमिशन दिवपा ती ना. तेणी तांचे पॉयंट्स घेतला PWD येवन त्यांचे रोडाचे मेजरमेंट घेतला की रोडाचे तेंचे पब्लिशन अल्टिमेटली तुका दिसना आतां इन्स्पेक्शन 2 फावटी येवंक ना. समथींग इज फिशी न्हू. सो तेका कित्याक येवपाक नाहलें. आतां हे ऑलमोस्ट 6 म्हयने जाले कंप्लेन केल्ले सगळे ऑथॉरिटी. लास्ट टायम 2 म्हयने पयलीं इन्स्पेक्शन ते रिशेड्यूल जालें बिकॉज 2 ऑथॉरिटीज ना म्हणून. सो आयजूच सेम जावन तांकां इन एडवान्स इन्फॉर्म करून ते कोण येयलेले ना. विरेश तुमी ते थिंगा गांवच्या लोकांक घेवन आनी त्या तेंची ऑथॉरिटी जी आसली हॉटेलाच्यो तुमी मिडिएशन केलें थिंगा कितें म्हणून मिडिएशन आसलें? आतां तुमी पळयलां आसतलें की इन्स्पेक्शन जे कंडक्ट केलें प्लॅनान जशी कंप्लेन घातली दोनूय सायडीच्यान जो क्रीक आसा दोनूय क्रीक आसा बांबोलीम क्रीक त्या क्रिकाचे जे एन्क्रोचमेंट जाल्लें आसा तेजे बाबतींत तेणेन कंप्लेन केल्ली आसा. आनी तसोच जो रोड आतां तुमी पळयला आसतलो जो रोड कन्स्ट्रक्शन करता तो 3 मिटर आनी फुडें 8 मिटर करता. सो हेजी कांयच परमिशन ना. तेंय तेणी कंप्लेन ऑलमोस्ट 6 म्हयने जाले म्हणून केल्ली. आतां जी कंप्लेन जावन आमी आनी एकदां हांगा इन्स्पेक्शनाक येयल्ले जेन्ना इन्स्पेक्शन करता आसतना हायकोर्टाचें जेन्ना इन्स्पेक्शन आहलें तेन्ना आमी येयल्ले त्या टायमारूय आमी अशेंच पळयलें की कन्स्ट्रक्शन जें आसा तें एन्क्रोचमेंट जाल्लें आसा. सर्टन लोकेशन एन्क्रोचमेंट जाल्लें आसा. सो त्या टायमार सर्वेयर जावं थोडे डिपार्टमेंट ऑफिशियल जे आसा ते पावना. आनी आयजूय तशेंच जाल्लें आसा की WRD जावं GCZMचे ते दोनूय डिपार्टमेंट पावना. आमी पळयता की एन्क्रोचमेंट जेन्ना जाता तेन्ना ही डिपार्टमेंटां प्रेजंट आसपाची गरज आसता जावं तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार सो मोटो एक्शन घेवपाची गरज आसता. पण ती सो मोटो एक्शनूय जावना. एवरी टायम कंप्लेन्स घालची पडटा आनी कंप्लेन घालून मागीर ऑथॉरिटीजांक आपोवचें पडटा. आतां WRDकूय तेणेन कॉल करून उलयल्ले WRD म्हणलें आमी आयज पावना म्हणून की आमी परत येतले आनी इन्स्पेक्शन करतले म्हणून. सो परत येवन इन्स्पेक्शन करचें पडटा अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. दुसरें म्हटल्यार जेन्ना आमी लोकल जे फिशरमॅन आसा तेंचे कडेन उलयले तेन्ना तेंचो जो स्टेप्स आसा जो रॅम्प आसा आमी ते पयलीं उलयल्ले रॅम्पाचो विशय आसलो. तो रॅम्पाक येवपाक वाट आसा तेंची जी ट्रेडिशनल वाट आसा ती वाट तांकां कंटिन्यूस जाय. हेच्या पयलू आमी येवन हांगा सांगलेलें आनी तेन्ना फिशर फोक्स जे आसा ते प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा तेंचे कडेन उलयले तेन्ना जे रॅम्पा कडेन म्हटल्यार येवपाक वाट जी आसा ती तेंच्यांनी सोडटा म्हणून सांगली. आनी दुसरें म्हटल्यार रॅम्पा कडेन आतां सद्याक तेंचें कितें काम चालू आसा तांकां बोटी दवरपाचें. सो तेंवूय हांवें फिशर फोक्साक घेवन आतां परत तेंचे कडेन उलयल्लो आसा. सर्टन क्वेरीज ज्यो आसल्यो फिशर फोक्साच्यो त्यो तेंच्यांनी तांकां सांगल्यो आनी ते म्हणटात तेंचे सायडीच्यान ते कितें गेट घालतले म्हणटा आनी जी लोकलांक म्हळ्यार फिशर फोक्सांक जे आसा ती वाट ते सोडटले म्हणून अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. बट जे कॉन्क्रीट वॉलाचें जें आसा तें ऑलरेडी कोर्टान आसा मॅटर चालू आसा आनी तेका हें घालपाकूच शकना. हेज्या पयलीं आमी सांगलें ते तुमी पळयता आसतलें आतां हांगांतल्यान हें मारता वेव्स ज्यो मारता वेव्स मारून परत वयता. आनी दुसरे सायडीन नावशी विलेज आसा. नावशी विलेजीक पासून इफेक्ट जाता. थंय आमचे नुस्तेकार आसा तेंकांय इफेक्ट जाता कित्याक नुस्तें फाल्यां मेळटलें काय ना तोय डिफिकल्टी जातली इशू जातलो. शिवधनकारांक पासून इशू जातलो कित्याक आमकां खुबशे जाण सांगता की आतां नुस्त्याचो जो प्रमाण आसा तो कमी जाल्लो आसा. सो हो इको फ्रजायल एरिया आसा. हो इको फ्रजायल एरियाक तेंच्यांनी हात घालपाक शकनासले बट तेंच्यांनी हे इलिगली कन्स्ट्रक्ट केल्लें आसा आनी तांकां कितल्योशी ऑथॉरिटीज ज्यो आसा त्यो टोटल सपोर्ट करता. मेन म्हटल्यार गेले ते फावटी इन्स्पेक्शनाक हांव आनी एकदां सांगपाक सोदतां